Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I'ma travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms, but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, three kids in a big house. Can't believe we're here now. Terima kasih.
relation to this Samatastri Amita Dosa Devasati forgivable changes Pantrani Poitra Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Zoso antorolarano chiederanzo usuarto scemo già jivitantu baghetल्या फुलाचो पोरमोळ वाऱ्यार मोजाय काळजाचो पोरमोळ तूं मोगा तुजो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुज्या काळजाचो राय काळजा काळीज मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी तुज्याच कोपान रावतलो मोगा मोरोसोर आमी वेंगेन तुका सांबाळटलो मोगा मोरोसोर आमी दोगीने सोड तूं घालून मोजा सामकार काय बरें सोबीत रुपणे मोगा तुज्या सांगाता करूंक फुडार सोमोन पुरे जालें
तुझो सांगात जाय कोर तूं म्हाका तुज्या काळजाचो राय काळजा काळी मेळयले आमी एकवट आमचो बांदलो दोगांयनी तुज्याच कोपांत रावतलो मोगा रसोर आमी वेंगेन तुका सांबाळटलो मोगा रसोर आमी वेंगेत म्हज्या सांबाळटलो मोगा रसोर आमी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी विशेष तरेन आज काजाराचो सक्रामेंत स्विकार करूंक आयिल्ल्या स्वेता मेलिसा आनी डेन्सिल डिसोजा तुमकां इगर्जेच्या नांवान हांव स्वागत करता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाळ डेन्सिल आणि स्विडल आणि दोन्ही कुटुंबाच्या सर सांद्यानो आमी हांगासर ह्या देव टेंपलांत आयल्या आज डेन्सिल आणि स्विडल लग्नाचो बेस घेवच्याक ती हांगासर आसात देव जावन आसा मोग देवान आमचो पयलो मोग केला आनी आमी कोणेय देवाक पळोवंक ना जर आमी एकामेकाचो मोग करता जाल्यार खंय जावन तो देव आमचे मदें वस्ती करता हो मोगाचो सक्रामेंत देवाचो मोग अनुभव करच्याक आमची तरणाटी डेन्सिल आनी स्विडल लग्नाचो बेस घेवच्याक ती हांगासर आयल्यात आनी आमचे समोर ती उबी आसात आज तांणी ह्या घेवच्या लग्नाच्या सक्रामेंताचेर देव भरपूर आशिर्वाद घालून दी तांच्या लग्ना जिवितांत दैवीक मोग देवाचो मोग ती अनुभव करूंक पावोवन दीत म्हणून तांचे खातीर विशेष करून आमी मागया आनी तुमचो कितेंय विशेष इरादो आसा डेन्सिल आनी स्विडल ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवा लागीं तुमी मागा खंय जावन तुमी मागलें देव फावो करता तुमचे खातीर मात न्ही तुमच्या दोनी कुटुंबा खातीर तुमच्या आवय बापाय खातीर भाव भयण्यां खातीर तुमकां ताणें ल्हान व्हड केला तो त्याग साक्रिफायस तांणी केला तांचे खातीर ह्या मिसा वेळार तुमी मागात तर नितळ काळजान नितळ मनान हे मिसात आमी भेटोवया आमची उणे परस्कत काय वळखून देवाची काकुळत आनी बोगसाने मागया सकट आमी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावांक भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगवान सदांच संवकार मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावांक भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पथकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्याका कुर्त सोम्याका कुर्त
महिमा दैवाकूं सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशा कुल रचतना दादल्या आणि बायलेमध्ये एकवट आसो म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली हो आमचो भाव डेन्सिल आनी आमची बहीण स्विडल आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटूंक हांगा आयल्यांत तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनांच्या ससना सांजवांच्या पयल्या पत्रांतले वसप म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारिदान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो मोग हांतून आटपून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचे फारीफोन दिवचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक पाठयल्ल्यान मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता देवाचें उतर हें देवाची ओळख सम्यक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी सम्यक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी सम्यक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी तुझ्या हातांच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले तूं सुकेस आनी तुझे सगळे नंदन जातले सम्यक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीन पळादा एक दाखवाली बरी आसतली
तुझ्या मेजाभोवती जैतूनाच्या कोंबऱ्या सारखी वसतली. सौम्यग्री येतात आणि ताचे वाटे चलतात ते सुभागी. सौम्यग्री येतात आणि ताचे वाटे चलतात ते सुभागी. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोग सुम्यासो सदांच पाळटा सर्गींत तावून देंवता. आमास मेस्तांक ताच्या भुरग्यांक सासान जिवीत दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. जुवांव फर्माणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ जेजून शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत राव जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण. ताच्या मोगांत हांव आसां. तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचे उतर हे. वागणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी लग्नाभ्यासांत आज एक जावंक आयिल्ल्या स्विडल आनी डेन्सिल. तुमी दोगांय सोबीत दिसतात न्ही. आमी सोबीत दिसता म्हणटा हांव. ही सोबाय मोगाच्या भावांनो भयणीनो आज मात्र न्हय. ससनाच्या ससना पर्यंत इस सोबाय तुमचे थंय आसचे खातीर आमी ह्या देव तेंपलाक आयल्या. लग्नाभ्यासांत तुमी एक जावन ही सोबाय अखेर पर्यंत आमी उरयतले हांव म्हूण भास्त येवंक तुमी आयल्या. ही सोबाय सदांच आसोंदी. तो मोग तुमचे थंय तसोच आसोंदी म्हणून आमी सर्व तांचे खातीर मागया. जेजून आमकां सांगलें एकामेकाचो मोग करात. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. एकामेकाच्या मोगांत तुमी रावत जाय. तर आज तुमी मोगांत रावून एक जाय. आनी मुखार तुमी दोगांय एक फिजिकली पळोवंक गेल्यार तुमी दोगां आसात. फिजिक्स दोगांच म्हणटात. दोन स्पेस तुमकां जाय बसूंक. खरे कडेन दोनूच जाय. वाड्यान दोगां, शेजारा दोगां, घरान दोगां, कुटुंबान दोगां, पिरगेजेन दोगां तुमी. पूण मोगांत तुमी एक जावन जियेजय. बापाच्या मोगांत आनी जेजूच्या मोगांत तुमी एक जावन जियेल्यार तुमी एक जातल्यात. कशें एक जावचें? आमच्या दोळ्यांक तुमी दोगां दिसल्यार मोगांत तुमी एक जावन जियेजय म्हूण आज जेजू आमकां आपोवन दितना त्या मोगांत कशें जियोवचें. उदाहरण सांगचें जाल्यार आमचो नवरो डेन्सिल राणीपुरांतावन येताना व्हडली एक न्हंय उतरून आयलो. न्ही नेत्रावतीन उतरून आयलोय. आमची व्हंकल स्विडल कटील येताना दोन न्हंयो उतरून आयली. एक कटीलची न्हंय आनी एक पलगुनी ह्या गुरपूर न्हंय उतरून आयल्या. तर आमची व्हंकल पेल्या तडीची, नवरो ह्या तडीचो. आलतडी आनी पलतडी तुमी जावन एक जाल्यात आज. तर आज तुमी रेस्पेराक बेंदूर येताना दोन न्हंयो उतरून आयल्यात.
पोकल त्या पेल्या तडीची नवरो ह्या तडीचो. तुमच्या मध्ये आज तुम्ही आलतडीन पळतडी एक जाल्यार मात्र तो मोग आसता. न्हंय तुमी पळयली, न्हंयत उदक वळता, नेत्रावती न्हंयक 2 तडी आसात. त्यो 2 तडी मोगाच्या भावानो भयणीनो एका जाग्यार तुज्या आनी म्हज्या दोळ्यां दिसनातल्या एका गुंडायेंत त्यो 2 तडयो एक जाल्यार मात्र तातूंत उदक वळता. तुमचें जिवन इन द सेन्स आज डेन्झिल आनी स्वीडल तुमी आमच्या दोळ्यांक दिसनातल्या त्या मोगांत एक जावन 2 तडी एक जाल्यार मात्र थंय मोग वळतलो. कशें उदक वळोवंक 2 तडी एक जाय गी, आलतडी आनी पलतडी. तशें तुमी आलतडची आनी पलतडची एक जावन जियेल्यार मात्र तुमी मोगांत एक जातल्यात. आमच्या दोळ्यांक तुमी दोगां दिसल्यार तुमी मोगांत एक जावन आसतना तो मोग तुमचे थंय वळतलो. नाजाल्यार नानंदू तीरा ನೀನೊಂದು ತೀರ, ಮನಸ್ಸು ಭಾರ, ಹೃದಯ ದೂರ, ಮುಂದಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. त्या खातीर अशें जावचें नजो. आज आमी हांगा आयल्या मोगांत तुमी भरून भरपूर म्हणून ब्लेंड जावन भरसून एक जावन तुमी जिये जाय. पयल्या वचपांत आमी स्पश्ट आयकलें एकामेकाचो मोग करा, कित्याक मोग देवातावन येता. देवाची भुरगीं तुमी जाय तर मोगांत तुमी ब्लेंड जावन जिये जाय. डेन्झिल आनी स्वीडल एक जावन एका मनाची एका काळजाची तुमी जायना जाल्यार मोग केवल मोग भायर मात उरतलो. या आयच्या संवसारान ऍप मोग जातलो तो. त्या खातीर मोगान जियेतना तुमी ब्लेंड जावन जिये जाय. पण एकल्यार म्हळें जाणाऱ्यान म्हाका वो मोग यमसील आसता बरी फादर म्हण. यमसील 2 कुडक्या इंगड इंगड आसात न्ही. काले म्हणे कितें पोवता, कालें जालां, गरजेचो आसा, कें बुराक जाला आनी कालें जालां. आमी 2 यमसील कुडके हाडन, दोनांय चिल्लेले काडन, बरें ब्लेंड करन, प्लंबरांक कळटा गाल्ल्यांक, ते आमी पॅक करता. 2 इंगड कुडके एक जावन ब्लेंड जाल्यार मात्र ते यमसील कामाक येता. तर मॅरेज इज ऑल्सो लायक यमसील म्हणटालो एकलो. यम म्हळ्यार मॅरेज, काजर. यस स्पिरिच्युअलिटी, तुमचे मागणे, भक्तीपण, मीस, सक्रामेंत जोडचे, भुरग्यांक भावार्थ समर्थ शिकोवचे. यम मॅरेज, यस स्पिरिच्युअलिटी. यम इमोशन्स, तुमची भोगणां, एकामेकाची भोगणां. तुमी विंगड सांगलें हांवें पयल्या तडी ही तडी जावंक पुरो. तुमी 4 असो लव करतात, तुमचो कोरोना लव जावंक पुरो, पबजी लव जावंक पुरो, तें म्हाका नाका आतां. त्या सोंदी तुमी केल्लो मोग तो, पूण तो थंय मात केल्लो तुमी. आतां तुमी सांगात बसल्यात, आज तावन तुमी एक जावन जिवंक उतर दितात. तर आज तुमची इमोशन्स, मोबायल इमोशनां, ऍप इमोशनां इंगड, आज एकामेका हात धरून चलतना तुमची इमोशनां इंगड. तर ती इमोशनां भोगणां एकामेका जावन ब्लेंड जाय. ये एडजस्टमेंट, SEA एडजस्टमेंट मस्त गरज. हांव नॉर्थ कर्नाटका बಳ್ಳारी जावन आयलां. आमचे थंय मस्त एडजस्टमेंट आसा. ಸ್ವಲ್ಪ एडजस्ट ಮಾಡಿ सर, बस सर एडजस्टमेंट. आतां सिद्धरामाच्या आयल्या उपरांत फ्री बस न्ही, एडजस्टमेंट बरोवन भरचें वर्चें. इल्लो एडजस्ट करया. जिवनांत की तुमी एडजस्टमेंट शिक जाय, जायते एडजस्टमेंट करी जाय. नाल्यार भारी कश्ट, सोड दोड आसा जाय. सोड दोड एकल्या सोडीचे एकल्या धरीचे, नाल्यार जायना. मजंत धरून धरल्यार थंयच आसतलें हांव. ब्लेंड जावंचें ना मोगान. लास्टाक SEAL, लव. तुमचो मोग जाय तर तुमचे स्पिरिच्युअलिटी, इमोशन्स, एडजस्टमेंट आसल्यार मात्र मॅरेज बिकम्स ए लव. त्या खातीर ह्या मोगान तुमी जिये जाय. तर तुमी जियेतना तुमी जिवनांत काजरी जिवितांत गोडसें आनी आमसें दोनी गरजे. गोड आंबो मात पुरो, आंबट लिंबो नाका म्हण जाता. आंबोय जाय, लिंबोय जाय, गोडसेंय जाय, आमसेंय जाय. स्वीडल लिंबो आंबट म्हण उडय नाका. तूं हाड, कातर, बरो पीळ, साकर भरसी, इल्लें शरबत कर, तुंय पिये, डेन्झिलाक पिये. म्हजी माय म्हणटाली लिंब्याचें सरबत पिंताक बरें रे म्हणून. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मुख्य जावन डेन्झिल आनी स्वीडल, तुमच्या काजरी जिवितांत हांव म्हणचें, म्हजें म्हणचें,
डाऊट म्हणचे दुभाव म्हणचे पिंत सडताना विग्गी सडता पिंत ते विग्गी सडता पिंत सडताना उडास दवरा लिंब्याचे सरबत उडास दवरा अंगा मोग उडास दवरा तर तुमचे भितर तुमी एकामेका वांटून जियेल्यार एकामेका सुदारसून जियेल्यार तें पिंत सकास देंवतलें मोग परतून वयर येतलो तर म्हाका डेन्झिल आनी स्विडल आनी भावांनी भयणीनो तुमचे थंय कसलोच गूट आसूंक नजो आसतना तुमी एक जातल्यात मोगांत बापान म्हजो मोग केला तुमचो मोग करता एक जावन जिये जंय तुमी तर जातना तुमचे थंय गूट आसूं नजो गूट सोडून न्हू एकामेका सुदारसून आदारसून जियेल्यार तुमी यशस्वी जातल्यात एकामेकाचें बरेंपण तुमी पळय जंय वेल बिईंग ऑफ द स्पाउसस एकामेकाचें बरेंपण आसा जे तुमी म्हजें जायना आनी म्हाका आमचें जायचें आमचें मुख्य डेन्झिल आनी स्विडल तुमचें मस्त मुख्य तुमी एक इन्नर सर्कल आसतावन उपरांत आमी पुरो भायर आसता पापा भायर भाऊ भयणी भायर माई मावी भायर तुमी एक इन्नर सर्कल बांदतात एकामेकाचें बरेंपण तुमी आसे जंय त्या खातीर मात्र आनी भुरग्यांक जल्म दिवन तांकां क्रिस्ती भावार्थांत क्रिस्ती शिकोवणेन वाडय जंय प्रोक्रिएशन एंड एज्युकेशन ऑफ द ऑफस्प्रिंग त्या खातीर हें तुमी मुख्य करी जंय आमी किर्तनां आयकलें तुजी जोड तुका बऱ्याक पावयतली तुजीं भुरगीं जैतुनाच्या झाडां बरी म्हणजे ऑलिव्ह ट्री बरी तुज्या मेजा भोंवती आसतली कितलें बरें किर्तन आयकलें आमी तर तुमी दोगां मात्र न्हय गंड हेंडती कुटुंब ಆಗಲ್ಲ कुटुंबाक ಬೇಕಾದ್ರೆ ಮಕ್ಕಳು ಬೇಕಲ್ಲಿ भुरगीं गरज ती भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती तुमच्या भोंवती डॅडी मम्मी म्हणून जैतुनाच्या रुखा बरी सोबीत रूख सुत्ता भोंवतली किर्तन आयकलें आमी कितलें बरें किर्तन तर तुमी एक बरें कुटुंब बांदी जंय त्या खातीर आज कालें जालां ಒಂದು ಬೇಕು ಎರಡು ಸಾಕು ಕಾಲೆं तें भुरगीं न्हय वसा युरोपा कडेन वसा दुसरे कडेन ಒಂದು ಬೇಕು ಒಂದು ಬೆಕ್ಕು ಎರಡು ಸಾಕು ಸಾಕು नाई भुरगीं नाकात आमकां माजरां पेटे पुरो म्हणटात तें न्हय जिवन तें न्हय जिवन तुमी उतर दिता आज रेस्पा टायमार उतर दिवंक आसा तुमी भुरग्या बाळांक जल्म दिता ल्हान व्हड करता म्हणून त्या खातीर तुमी त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक जाय जल्म दिवंक जाय एकवटान रावात युनिटी एंड इंडिविज्युअलिटी एकवटान तुमी रावात एकवट मस्त गरजेचो तुमचें खासारी जिवितांत तुमी विंगड जावंक ना सदांच एकवटान जें देवान जोडिलां तें मनिसान मोडिनाय तुमकां जोडिल्लें देवान आज मोडूंक आमी कोणी न्हय एकवट आसूं न्ही तुमचें थंय मागणें आसा जंय तुमचें थंय मागणें मस्त गरजेचें मागणें सुकय नाकात तुमकां एक केल्लो तो सोमी तुमचे थंय आसा दोगांक एक केल्लो सोमी दोळ्यांक दिसना तरी तुमचे थंय आसा त्या मागण्यान तुमी जियेया तें मागणें तुमचें आसूं दी आज मागणें उणें जालां मंगाणें चड जालां ॲप मंगाणें मोबायल मंगाणें वॉट्सअप मंगाणें इंस्टाग्राम आनी कालें कालें मंगाणें जाल्यात चड तातूंत मोग आतां नीज मोग बारी उणें जाला आज तर मागणें करा मंगाणें पयस दवरा तर मात तुमचें कुटुंब बरें जातलें जें कुटुंब सांगता मागता तें सांगता रावता सांगता बळटा ससनाक उरता तर मोगाच्या भावन भयणीनो आयसो वो दाबाजो हें मेकअप हें ड्रेस तीं फुलां तें माटवांत आनी भायर तें डेकोरेशन ऑफ ऑल द हॉल फुलां भोंवतलीं वस्तूर पिंतलें मोग उरतलो शाश्वत तर मोग तुमचो शाश्वत उरो जंय तर आज आमी आयकलें देवाचें उतर एकामेकाचो मोग करात तर प्रॉब्लेमाचें खंय फादरा भितलें म्हणटा आमी एकामेकाक मोग करता फादर तर प्रॉब्लेम येवचें खंय लव वन एनदर स्पश्ट म्हणा जेजून आमकां एकामेकाचो मोग करा पूण जाता कालें लव वन एनदर मस्त पोटी वाट आर यू गोइंग टू डू लव वन एनदर रिमूव दॅट वन and put at the end and love another one थंय प्रॉब्लेम येवचे जिवनांत थंय काटीपिटी जाता जिवनांत another one कितें खंयची जावंक पुरो मनीस वस्तू त्या आनी कितें पती पतीन सोड न्हू another one आमकां येता अटॅच जाता मस्त येवंक पुरो तें आय कॅनॉट से हियर मस्त येवंक पुरो तें तुमी रावय जंय
तर म्हाका तुमी एकामेका एका काळजाची एका मनाची जावन जियेतल्यात तर तुमचें जिवीत आज बरें जावं दी आनी तुमी सुद्दां मोग केला त्या मोगान तुमी जियेया तुमकां सांगत हाडुल्लो तस्सो स्वामी जेजू क्रिस्त सदांच तुमकां राखोवन दी त्याच मोगान तुमी जियेतना बापाच्या मोगांत जेजूच्या मोगांत सदांच जियोंक प्रयत्न करा तुमचें बरें जावं. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या भरजे मुखार सरस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हे सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विसरतां. डेन्सिल आनी स्वीडल कोणेंच बोल करिनासतना पूण आपले खुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली खुशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरत उजवा हात आनी मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव डेन्सिल तुका स्वीडल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बसदिता. हांव स्वीडल तुका डेन्सिल म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाय. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सरस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. स्वीडल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. डेन्झिल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. त्याक देवा आदार आनी देवाची कृपा जाय देखून तांचे पासत आनी आमचे पासत आमची मागणी देवा समोर आतां आमी उबारया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या गवळ्यांनी आनी मणयाऱ्यांनी देवाचे राज परगट करच्या वावरान कुटुंबा जिविताचें म्हत्व सांबाळूंक आनी भवार्थ्यांक भोवतें शिक्षण दिवच्यात ताचे प्रयत्न सुपळ कर म्हूण मागता. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा आमचे मागणे आयक. बापा कुटुंब समाजाचें मुळावें कण जाल्ल्यान बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी बरी योजना रुपीत करून तांची मूत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आयच्या दिसा लग्न जिविताचो सक्रामेंत स्विकार केल्ल्या स्वीडल आनी डेन्सिक ह्या जोड्यान तांणी केल्ली लग्न जिविताची बसवणी सदांच पाळूंक एकामेकाक साकार दिवन जिवंक आनी एक बरें कुटुंब रुपीत करूंक जाय आसली कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा लग्ना जिविताचो म्हत्व समजतना जियोवच्या आनी विविध कश्ट संकश्टान वळख जाल्ल्या
सर खाजारी जोड्यांक परत एकवटाय आनी तांकां तुज्या मोगाची आथेरां कर म्हूण मागता. बापा, आमच्या सर इवत जाणांनी आपल्या जिणेन बरी मौल्य रुपीत करूंक आनी आपल्या बेसाची सारकी विंचण करूंक तांच्या मतीक उजवाड लाभय म्हूण मागता. आमच्या खासगी आनी वैयक्तीक गरजां खातीर एक घडी भर मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, ह्या आयच्या बोवरत्या दिसा डेन्सिलाक आनी स्विडलाक लग्ना बांदान तुवें हें केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. तांच्या लग्नां जिवितांत तांकां ते सगळे गरज आसा तें तुका तांकां फावो कर. तांचें लग्नां जिवीत कुरपेचें बेसावांनी बरयलें जावं आनी एक बागेवन कुटुंबां बरीं मोगाचें मागण्यांचें भावार्थाचें शांती समाधानाचें बिड्यार बांदूंक कुटुंबां जिवीत बांदूंक तांचेर तुजी भरपूर बेसावां घाल म्हूण मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे मेळ्ळे, आमच्या न्याक्या पवित्रतेच्या दबान सर्वेस्वर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवेंच लग्न बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासून जेजूच्या मीत नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्न बेसांत तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तोडा नासलेल्या गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे जाणवायची मंडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मायली भुरगीं बोरवशाची सुंदर फलां आमचे प्रतवेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडट्या कुटुंबाची. जेजूचे पत्नीन माळलेली पृथ्वे जेजूचो परमळ शिंपडायतली दमदमीत शिवंती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबारा सो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार बोरला
तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय जय उसगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय उसगी तुका जय जय उसगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे वरण आम्ही समरमता तुझे पूर्ण जीवन बोल आम्ही परगटा सोम्या जेजू आम्ही अक्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वनांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाऊ भयणीची काकुलत कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. हांगा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांकां मोरये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सुम्यान शिकलेले मागणे म्हणून बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मोगाच्या भावा भयणीनो क्रिस्त सभे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साखरनीचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयालपणी घाल म्हणून
आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठायल्यांत तांकां एका काळजाची एका मनाची कर म्हणून सरस्वरा बापा लागीं आमी मागुया. देवा, कांयच नासले तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय. सगळ्या श्रेष्ठसो आराम मानून हाडटास मनशाक तुज्या सारक्यासो तुवें रचलोय. आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची केदीच वेगळी करूंक जायना तसली. आती ती मोगा दोगांनी बगार एकच कूड जातात. आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडून वचो म्हणून तूं शिकयताय. सरस्वरा, लग्नाचो बेस क्रिस्तां आनी पवित्र सभेच्या एकोडसो रुपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुठाची पवित्रकाय दादल्या बायलेच्या एकवटान लावन व तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एक करतात आनी अशें आरामात लावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकाचे खेस्तेन वा बुडतेल्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां तुजे साखरणेचेर तुजी दयाळ दीस घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वखणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच चलूं. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं. तिका तो आपली समाज सारकी संगातीन आनी आपल्या बराबर सस्ताच्या जिविताची दायजन म्हणून वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं डेन्सिल आनी सुडेल भावार्थान तिरी रावून तुज्या अज्ञाक सदां पाळ दिवं आनी एकामेकाचे सांगाती विश्वासी रावूं. शुभ मतदाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशा बरोबर मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं. जावं ती भुरग्या बळांनी सफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्याक पळोवंक फावो आनी शेकी आशिल्ले उतर प्रयार पावल्या उपरांत भगवंताच्या संगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सकट म्हणया आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपण म्हण तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तूं जे तें राजभोट चलयताय ससनांच्या ससना. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. माया मोगाचो गुरचावन एकामेकाक आतां आमी शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवा शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयली आमी सर्वां सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या वरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तो जिवो उडो सर्गीचो, सर्गीच्या कानात पसो
जेजू तू मुझे दये जिहनीक मुझा आधार जमी जेजू तू मुझे दये जिहनीक मुझा आसरो जमी प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जानुबायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. डेन्सिल आनी स्विडल आमच्या भावा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता. हें बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बोळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवट आयलाय आनी एका उंड्यान एका पिवानान दोशी केलाय तांकां एका मोनाचे आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळून तुमकां बुजवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं. दुर्बळ्यांक आनी कंदी दुकान सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्यांचे सर्गार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवान जोडला थंय मनशान मोडनाय करार हो मोरा पर्यांची येजय तुमी दोगांय एकूड जाल्यार विश्वासपणान जियेया. San Sebastião, uma pessoa que vem a ticar, bagi wangku saja kurwen, niwaram kam cedeva, amca dusmananki, bapa ciri putaja pavitra tmechinavi. Amen. हम तुका तुमाका दिले उतार दिसो देलो आशेसो दोघांनी एक जाऊन गायले कंतार रास उमाळो खुशेसो धैर्यो तेंपला घांटी जुळ्यो मेणावाती हावानी
हा आसल्यार पुरो कांडे जातीत फुलां तुरो केकीक सारवं एकामेका वोंटाक लावया